आयला, एक चलयेचो बापूय म्हणून हांगा आयला, एक चिंतेन आयला, एक कल्चरान आयला. पण ज्या तरेन पोलीस हे सिच्युएशन हँडल करता, आय कंडेम देम. तांचो असो बिहेवियर, तांचो बॉडी लँग्वेज आनी फेशियल एक्सप्रेशन जे दिश्टी पडटात, तातूंतल्यान हांगा इतलें दिसता पोलीस इज नॉट सिरियस ऑन दीस क्रायम. ओके, आनी ना जाल्यार पोलिसाचे भयंकर मोठो पॉलिटिकल प्रेशर आसा आनी त्या प्रेशराक सकम जाल्ले आसा. सो हांव हात जोडून पुलिसा कडेन मागता की तुमकांय चलयो आसतल्यो, तर असल्या नराधमाक सूट दिनाकात, ताका अटक करात आनी हाजेर प्रॉपर सोक्षमोक्ष लागपाक जाय. आनी इतले हातूंत रॉकेट सायन्स ना. आमी म्हणटा जेन्ना एक मिडिया रिपोर्ट येता तो एक सिरियस कन्सर्न, आमी म्हणटा फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी, रायट आसत रॉंग आसत. जेन्ना तुमकां सांगलें की कुडचडेक म्युनिसिपालिटीचो नगरसेवकाचो चलो, तेन्ना नगरसेवक आसा कितले, तातूंतल्यान लग्न जाल्ले नाशिल्ले, भुरगीं नाशिल्ले, सेपरेट काडले जाल्यार 7 ते 8 तांगे सगळ्या चले हाडपाचे, इन्व्हेस्टिगेशन करपाचे, तांगे पासपोर्ट जप्त करपाचे, कितें तरी एक मुवमेंट जावपा आशिल्लो, एनजीओ अपॉइंट करपाचो. कांयच मुवमेंट 3 दीस जालो पुलिसांनी केल्लो ना. ताचो आमी खर निशेध करतात, खर उतरांनी निशेध करतात. आनी पुलिसाक हांव सांगूंक सोदतां की तुमी जर लायटली घेतले, आमी हे पुलीस स्टेशन बंद करपाचो डिमांड करतले. आमकां गरज ना असल्या पुलीस स्टेशनाची. जे इनएक्टिव्ह पुलीस स्टेशन आसा, निष्क्रिय पुलीस स्टेशन आसा, ताची ह्या कुडचड्याक गरज ना. आमकां क्रियाशील पुलीस स्टेशन जाय. आमकां हांगा पपेट जो शो चल्ला हो बंद जाल्लो जाय. तुमी सिरियस जायात, हो ऑफेन्स तुमी सिरियसली इन्व्हेस्टिगेट करात. हो रिपोर्ट नाजाल्यार रॉंग म्हणून सांगात. तुमकां जर तुमी आमी तुमकां इतलेंच सांगलां, आमी क्रिमिनल कोण ते आमकां तुमी आमकां सांगात हे मिडिया आयला तो रिपोर्ट रायट, नाल्यार मिडिया आयला तो रिपोर्ट रॉंग. दोना भितर एक आमकां सांगात. ना जाल्यार कुडचडेची जनता जी आसा तुमकां कितें म्हणटा ती दाखयतली. आमी तांकां 1 वराचो टायम दिला. 10 मिनटां भितर 1 वरा टायम सोंपता. आमी हांगा आतां थाणमन बसतले आनी कुडचडेचो जनतेचो राग खंयच्या लेवलाक पावूंक शकता हाजें तुमकां फाल्यां ज्वलन उदाहरण मेळटलें.